Hello friends, welcome to my YouTube channel. सगळं कशा आहे, बरं आहे ना? आत्ता मिसा वयता. 9:15 मिसा त्याची उपरांत मागीर कितें निसता कितें मजा चोयता सदां भाशेन. मागीर कितें खबर गोंयची. हांव चिंततालो एक म्हणजे टॉपिकाचेर घालपाक काय म्हूण व्हिडियो काडपाक काय म्हूण आज, पूण एकल्यान म्हाका चान्स दिला देव बरो करूं. एक बायलेन म्हाका चान्स दिला ते एक टॉपिकाचेर व्हिडियो काडपाक. हांव चिंता काल म्हणजे आज कितें काडटलो, खंयची केसो टॉपिकाचेर व्हिडियो काडटलो ते हांव चिंतालो. आनीक गरज आहा की ते बायलेचें नांव एक्सपोज करपाक. हांव चिंतालो की नांव घेयना म्हूण, पूण ते बायले एक्सपोज केलें जाल्यार चड बरें, कित्याक दुसरी पार्टी ती तेसो मिस्टेक आमकां करपा ना हें म्हाका दिसता. बट एक्चुली बायल मनशे नांव पिडे कोनाय मुठाय म्हळ्यार थोडी बायलो जावं दादले जावं ते केशेय हें जायनाय, सुदरनाय, सुदरपा सोदनाय. वो तेंगे मेंटेलिटी कितें आहा तें म्हाकाय बी समजूं येना. त्या खातीर चड गरज आहा ते बायले नांव काडपाक, तुमच्या मुखार दवरपाक. ते मातशी लजूय जावपा जाय, कित्याक ते एक कर्तूब प्रमाणे. आतां हिंगा हांव सांगना, घराको वचून एक 5 मिनट तुमचे कडेन 2 मिनट उलयतलो, तेवढे हांव तुमकां ते बायले नांव सांगता आनी ते बायलेक हांव एक्सपोज कोता. कित्याक दुसरी पार्टी तेसो मिस्टेक ती कोना जावपाक. ते मागीर उलया. सदां मातशें वयता 12 ते 15 मिनटां लागताय. वारी माता थंडो वारी माता मात्याचेर मातशें सायडी लॉन्ड्री वारी मारला मस्त थंड वारी आजी. काल पावस पडलो आनी आतां सकाळ आहलें तेका रेनकोट घायना. चळाव लागता दिसाक. सगळ्यां तुमकां चड देव बरो कर म्हणा. कित्याक तुमगेलो सदांच मोग आनी सपोर्ट यूट्यूब चॅनलाक दिवपाक. आनी हेच भाशेन तुमगेलो हांव समजता सदांच तुमगे हे चॅनलाक तुमी सपोर्ट करतली म्हणून. एक आयतारा मिसा गेल्या जिवा लागून बरें जाता सोसायटी आसा ती.
मिस मुट्टे वचोंक जायना एक एक पाट आडसां येता वचपाक तेवढे म्हाका चड आडसां येले जाल्यार मागीर हांव कितें करता आनी वचना आनी घरा कडेन युट्यूबाचेर आमगे ओल्ड गोवा मिस हांव चोयता हय जाणटे फादर तेगे शर्मा म्हाका बरो लागत तेगेलो आनी बरो सांगत तो शर्मा जायती हें दिता तो मनशाक नॉलेज आनीक जागृताय मनशाक जागृत कोता तो जाणटे फादर आहा तो नांव नोका हांव म्हाका तेगे बरो लागता उलोवपाक मनशां हांवें पयलें सांगिलां मिस्टेक कोण आहलो कोण ना एक पाट केलो म्हणटा आनी एक हांवें पयलीं व्हिडियोचेर सांगिलां तुमी कॉमेंट घालता हांव वाचना केसो क्वेश्चन विचारताय तेका बाबा ओडती ना धोडूय ना हुंची जेनरेशना जे येताय तें म्हाकाय समजिकाय मेळना 2025 जनरेशन स्टार्ट जालां आतां काबार जावपा येयली पूण तेरा आसतना थोडी बायलांय मेंटेलिटी आनी दादले बी आहाय तितून मदें सगळें न्हू एके शंबऱ्या एकलें तशें आहाय ते कितें चिंताय तें कांय समजिकाय मेळना आनीक केसो क्वेश्चन विचारताय ती फाटल्या दिसान कोण एकलीं चाललें गावड्या काय म्हण आनी बायल म्हाका विचारता रेंदेर काय म्हूण गोम्स म्हणून म्हूण सगळें चल रेंदेर आहाय गोम्स आतां एक कितें आन्सर दिवपा हांवें रेंदेर म्हणून मनीस न्हू कितें हांव थिंग सांगना रस्त्याचेर सांगना तुमी ते हांव घराक सांगता आनी ते एक्सपोज कोता ती बायलेक कितें हांव जायते फावटी दिता जाय जाण कितें कितें हें म्हणलें तेंचें नांव घेवप न्हू पूण तें एक एक पाटी नांव घेवचें पडटाय कित्याक बरोबर तेंचें नांव घेयना एक्सपोज कोना त्या बरोबर ती सुदरनाय म्हाका दिसता मुगे प्रमाणे तांकां राग येयल्या घेवं पूण हांव तांकां एक्सपोज करतलो कित्याक तेंगेलें अशें करून आतां 2-3 पार्ट जाले सेम तशें करून क्वेश्चन विचारताय ती म्हाका सोयरी काडूंक सोदता दिसताय विचारताय ते भाशेन तुमकां सोयरी काडूंक जाय जाल्यार मुगे ईमेल दिलो आहा ते ईमेलीचेर गेले न्हू डायरेक्ट पब्लीक कितें कितें विचारताय आं रेंद्रांचो आनी कितें चाड्यांचो आनी कितें हांवें ईमेल दिलो ईमेलीचेर म्हाका घाले सोयरी काडपा आहल्यार एश मुच पडना हांवें इरगोजी येयलो थंय सेंट फ्रांसीस जेवियर चर्च माउंट जॉय आहा ती मिस काबार जालां आनी आतां मातशें नुस्त्या मातशें घेवपा वयता आनी थिंगसर घर गेलो म्हणटकीर तुमकां हांव मातशें उलयता आतां हांवें नुस्त्याक 2 बोट घेयली हिंगा नुस्त्याक नुस्त्या आतां मातशें
येयला घेवपाक दिस वन पीस लॉबस्टर काळे 350 ओके नथिंग बरं आहे थँक्यू हॅलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल हांव एवढं सांगितलं तुमकां हांवें आतां मिस आसत घरीन आतां सांजे आसता जालें म्हणजे बरें करून उलया म्हणटच वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल आनी सगल्यांक येवकार म्हगेल्या गोंयकारांक आनी कोण चोयताय तांकां म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलांक हांव कोत्तां हांव चिंतालों कसले व्हिडिओ काडचो काय म्हूण पूण एक बायलेन म्हाका चान्स दिला आपल्या वयल्यान तेन म्हाका एक टॉपीक क्रिएट केला व्हिडिओ काडूंक पयलीं सद्या हांव ते बायले देव बरो कर म्हणटा कित्याक तेन म्हाका एक टायटल ऑपॉर्च्युनिटी दिली तेन एक व्हिडिओ काडपाक हांवें गेले ते व्हिडिओचे पयलीं सांगलोलें इंचाताय तूं रेंद्राचो सुद्राचो चाड्यांचो म्हूण आतां ते बायले नांव एक्सपोज करचें पडलें आतां हे पाटी एक बायलेन जालें ती म्हाका इंचाता बाबा तूं रेंद्राचो ही आयकाय आं बरे भाशेन मागीर सेकेंड इंचात ती गोम्स म्हूण ते रेंद्राचें आहाय न्हू काय ही क्वेश्चन मार्क घायलें म्हणटरेच हांव पयलीं सद्याक सांगूंक सोदितां पयलीं सद्याक ती नांव सांगोता कोण ती रोजा एम स्पेलिंग यूज करून सांगता ROSA रोसा एम हांव एक्चुली जाती पाती हांव ते मानूं वचना पूण ती मुट्टे भाशेन रोजा एम मुटचे तेगे नांवाचें म्हज्यान एस्टिमेट ऑर अदमास काडून जाता ती सुद्रा म्हूण हांव अशें करून उलयना केन्नाय आनीक हांव कोणाचें बायलां मनशां नांव बी हांव कोणाचें नांव घेयना हिंगा हांव उलयतां इनडायरेक्ट केन्ना हांव कोणाक डायरेक्ट एटॅक कोना हेजेर युट्यूबाचेर कोणाचें केलें ना हिदो पसून कोणाचें तेशें कोन्न हांवें एटॅक करून नांव घेयलें ना आनी कित्याक तें बरें न्हू पूण हे बायले आतां तें आतां खंयची जेनरेशन आहाय तें कांय समजी कांय मेळना 2025 जालीं पूण हेदो पसून जात्यो पात्यो हेदो पसून तकले आहाय तुमचे कितें व्हिडिओ केशी सुदरनाय केशी मातशें सुदराय ही रोजा एम मोट्टी म्हाका सोयरी काडूं सोदीत काय म्हूण हांवें ईमेल दिल्लो आहा थिंगा ते ईमेलीचेर म्हाका घाल न्हू तेजे इंचार मुकोडे हांव सांगोत मागीर वा तूं काजर जावपा सोदिता मुकोडे आतां एशें कोन्न उलोवचें पडना आं रेंद्राचो चाड्याचें तें कितें घेवन बसले तुमी आतां हिदो पसून गोंयकार आमगेलीं थोडी बायलो आहाय त्यो आं थोडे तुमी दादले आसतले हांव ना म्हण हांव हे बायले मनीस चड तेसो चड चड बायलांगे आहा तकल्यांक रेंद्रांचो चाड्यांचो सुद्रांचो ती मुट्टे भाशेन म्हाका ती सोयरी काडून दिसत काय स्वता आं एक कितें म्हणपाचें तें तुमी सांगाय म्हाका हे बायलेक रोजा एम म्हूण नांव घेयलां चोया ती आतां सुदरत जाल्यार वा आनी तेज्या परस हें कोत जाल्यार म्हळ्यार पयलीं ती हांवें देव बरो म्हणा कित्याक तेन म्हाका टॉपीक आपल्याचें उलय म्हूण तेन म्हाका अशें करून तेणी चाल न्हू म्हणटरी तें चाल उलोवचें पडटा न्हू तें आं
उक्ती कुड्याय दोळे दोळे धांपून दवना काय संवसाराचे नदर मारे आं आमगे गोंयकार तेंच करूं वयलें तूं सुदराचो तूं रेनाचो तूं आनी चाड्यांचो आनी कितें आं गोंय घेवन गेले दिल्लीवाले आं थंय कातताय दोंगर कातताय आनी कितें कातताय पूण आमी सुदरांचो रेंद्रांचें चेंज करूं वयलीं आं चिंताय मातशें जागृत जावपाक गरज आहा आनी चिंतपाक गरज आहा गोंय सांबाळपाक गरज आहा गोंयकारान गोट युनायटेड रावपाक गरज आहा हें वगोता नाजाल्यार ओ म्हळ्यार मागीर तें मागीर भरूं मेळपाना आरोत तें भरूं मेळपाना एक पाटी आरोल जाल्यार सारकें आरोल जाल्यार आनी तें वारोत आहा तें आमी वारोवपाचें बंद केशें करपाचें तें सगळें एकठांय जावन करपा जाय ते सुवातेर आमी चाड्यांचो सुदरांचो तें घेवन बसली हेज्यान चड हांव उलोवपा वचना हांवें मुद्दम नांव गेलां कित्याक ती भायली धड मातशें हें जावपा आनी ती गिन्यान मातशें उजवाड पडलो म्हणजे गिन्यानाचेर ती खंयची वर्सां हितू आहा ती जनरेशन आहा ती हांव नोको आं आनीक सगळ्यांक तुमकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी मुगे यूट्यूब चॅनल चोयताय आनीक फूल सपोर्ट तुमकां कोताय म्हूण आनीक प्लीज तुमकां मागोता हांव सगल्यांक मागोता मातशें उपकार करून दोळे उक्ती कोराय आनी नदर माराय आनी एकठांय रावपाचें प्रश्न कराय कोशिश कराय म्हणजे एकूट जाल्यार सगलें हांवें पयलें व्हिडियोचेर बी सांगलां एकूट ना जाल्यार थिंग कांय ना आमी झगडोंकूच वतले आमचे भितर आनीक अशें करून हें सगलें जातीचें तेंच उलोवपा वतलें गोंय घेवन दुसरें वयतलें इतल्यान मुगे व्हिडियो हांव हिंगा बंद कोतां आनीक आमकोन हें सगल्यांक म्हणटा चड देव बरें करूं आनीक मागीर दुसरे व्हिडियोचेर मेळया हांव नोको केसो टॉपीक येता तो दुसरे टिवीचेर पूण हे व्हिडियोचेर हो टॉपीक हांवें तुमचे मुखार दवरला तें तुमी सांगचें आनी गिन्यानाचेर उजवाड घालचो आनीक जाता तितून सुदरोंक जाय मनशान म्हणटा तें घेवन बसोंक जायना न्हू तेच रेब्यां लडोंक जायना सुदरपाक आमकां गरज आहा आमी सगल्यांक म्हाका लागून ओके थँक्यू